सगळ्यांना नमस्कार, तुमचं येवकार। हांव वाल्मिकी नाईक, आम आदमी पक्षाचो स्टेट प्रेसिडेंट। म्हजे बरोबर आसा आमचे पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी ॲडवोकेट सुरेल तिलवे, आमचे सिनियर वायस प्रेसिडेंट बाब संदेश तेलेकर देसाय आणि बाब सुनील सिग्नापूरकर आमचे वायस प्रेसिडेंट। आयची पत्रकार परिशद घेवपाचें कारण म्हटल्यार 5 वर्सां नंतर सरकाराक खंय तरी फोंडेकारांची याद आयली। सरकार तुमच्या दारी ही स्कीम घेवन आज चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत फोंड्या पावले। लास्ट टायम ती ही स्कीम फोंड्या पाविल्ली ती म्हळ्यार 2021 ती केन्ना 2022च्या इलेक्शनाच्या काही म्हयन्या पयलीं। आनी आतां अशें दिसपाक लागला की फोंड्या बायपोल आसा ताज्याच थोड्या म्हयन्या पयलीं डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक फोंडेकारांची परत याद जाली। म्हणून ही सरकार तुमच्या दारी ही स्कीम घेवन आज आयले। कितें तरी तांकां निमित्त घेवन फोंड्या येवंक जाय आशिल्लें, कित्याक फाटले 5 वर्सां कामां कांय जावंक ना, कसलेंच इनॉग्रेशन जावंक ना, कसलेंच डेव्हलपमेंट जावंक ना, कांयच जावंक ना। सो कितें म्हणून घेवन येतले म्हणून ही तांची जी शेळी जी 5 वर्सां पयलीं इलेक्शना वेळाची स्कीम ते घेवन परत फोंड्या पावले। आनी पावले ते बरें आसा, एक ताजी सभा केली, इलेक्शनाची सभा। सरकार तुमच्या दारी म्हणजे कितें, थंय तुमचे सगळे ऑफिसां येवन लोकांची कामां जावंक जाय आशिल्ली, पूण ती कामां बंद करून आपली भाशणां आयकुपाक थंय लोकांक थंय बसयले। बरें आसा, तूं एक 10 मिनटां भाशण करतलो जाल्यार कर, पूण तें भाशण सुरू करतना हो कितें उलयता की आमी आतां सरकार तुमच्या दारी ही स्कीम आतां परत सुरू केल्ली आसा आनी पयली मिटींग आमची फोंड्या जाता, त्या खातीर तुमी फोंडेकार सगळे भाग्यवान आसा। हे कितें एटिट्यूड डॉक्टर प्रमोद सावंताचे। तो 5 वर्सां नंतर फोंड्यान येता आनी म्हणटा की आपूण तुमचे कडेन आयला म्हणून तुमी भाग्यवान आसा। वो कितें, वॉट इज दीस एटिट्यूड? म्हाका दिसता डॉक्टर प्रमोद सावंत विसरला की ही लोकशाही आसा म्हणून। आनी विसरला कित्याक हे निवडून आयिल्ले सरकार न्ही, हे चोरयेचे सरकार। भारतीय जनता पार्टीक 2017 लोकांनी खोट मारून भायर उडयल्ले, ते काँग्रेसीचे आमदार विकते घेवन 2017 आनी 2022 हे सरकार चलयतात। म्हणून हांकां विसर आयल्या की हे लोकशाही म्हणून। हांकां दिसता की मतां पडूं ना पडूं आमचो सरकार घडटलोच, आनी त्या खातीर ताणें असो एटिट्यूड दाखयलो की आपूण तुमचे कडेन आयला म्हणून तुमी भाग्यवान म्हणून। लोकशाहीन मुखेलमंत्री जेन्ना 5 वर्सां नंतर एका गांवांत येता, एका शहरान येता, ताणें पयलीं म्हळ्यार माफी मागूंक जाय आशिल्ली की हांव 5 वर्सां तुमचे कडेन आयलो ना म्हणून, सरकार तुमच्या दारी आयलें ना म्हणून आपूण माफी मागता म्हणूंक जाय आशिल्लें पयलीं। आनी ताणें म्हणूंक जाय आशिल्लें की तरी पूण तुमी आमच्या सरकाराक सपोर्ट करून तुमी हांगा सगळे हांगा बसल्यात, ताका तर हांव भाग्यवान आसा म्हणून, आपूण भाग्यवान आसा म्हणूंक जाय आशिल्लें। ती लोकशाही न्ही, वो सांगता की आपूण तुमचे कडेन आयला म्हणून फोंडेकार भाग्यवान म्हणून। दिस इज वॉट इज रॉंग विथ भारतीय जनता पार्टी गव्हर्नमेंट टुडे। आनी हे फोंडेकारांनी हाजी बरी दखल घेवंक जाय आनी ह्या बायपोलान ताजें उत्तर फोंडेकारांनी ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक दिवंक जाय। आतां ही सरकार तुमच्या दारी जी स्कीम आसा ती सुद्दां हांव सांगूंक सोदतां, हाजी आयडिया सुद्दां जी भारतीय जनता पार्टीक आनी डॉक्टर प्रमोद सावंताक 2021 खंयच्यान आयली ती। आमी जेन्ना आम आदमी पक्ष कॅम्पेन करताले 2022च्या इलेक्शना पयलीं, तेन्ना आमी लोकांक एक प्रॉमिस केल्लो, आमची डोर स्टेप डिलिव्हरी ऑफ सर्विसीस स्कीम जी आमी दिल्ली सरकारान आमची आशिल्ली ते गोंयान लागू करतले म्हणून। नांव सुद्दां तांणी सारकें ट्रान्सलेट करून डोर स्टेप डिलिव्हरी ऑफ सर्विसीसाची सरकार तुमच्या दारी ही करून लोकांची दिशाभूल करपाक ताणें ही स्कीम सुरू केल्या। आनी ही स्कीम सुरू करप म्हणजे सरकार इज एडमिटींग इट्स फेलियर, की तुमचे कडेन कांय कामां जायना तुमच्या ऑफिसान म्हणून तुमकां सरकाराक तुमच्या दारी येवचें पडटा। खरी स्कीम जी सरकार तुमच्या दारी आसा ती आम आदमी पार्टीच्या दिल्ली सरकाराची स्कीम आशिल्ली। आनी ह्या स्किमी बद्दल आमचो ॲडवोकेट सुरेल तिलवे तुमकां सारक्यो डिटेल्स दितल्यो आनी गोंयकारांनी आनी फोंडेकारांनी मुद्दम आयकुचें की सरकार तुमच्या दारी 5 वर्सां येवंक जाय आनी कशी येवंक जाय तें तो तुमकां सांगतलो। पूण इतलेंच सांगपाचें आशिल्लें म्हाका आज की खूब वायट दिसलें
तुम्ही 5 वर्सां आयले ते आयले डॉक्टर प्रमोद सावंत, पूण तुम्ही फोंडेकारांक भाग्यवान जावचे जेन्ना अशें तुमी स्टेजीर वचून बसता आनी सांगतात लोकांक. म्हाका दिसता हो फोंडेकाराचो सामको इन्सल्ट जाल्लो आसा आनी ह्या इन्सल्टाचें उत्तर फोंडेकारांनी फुडल्या बायपोलान दिवचें अशें हांव सगळ्या फोंडेकारां कडेन मागतां. आतां हांव मागतां एडवोकेट सुरेल तिलवेक फुडें उलोवचें, आमची स्कीम जी तुमकां सांगली ताजे डिटेल्स दिवचे आनी तांचें मत म्हणचें. कितली फुटींगपणां जाल्ल्या ती आमी पळोवया. की सरकार तुमच्या दारी म्हणटा आनी आमचे दार व्हरता आनी खंय तरी कला मंदिरान व्हरून दवरता. तर म्हाका एक समजना, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट फोंड्यानूच आसा, मामलेदार फोंड्यानूच आसा, डेप्युटी कलेक्टर फोंड्यान आसा, PWD फोंड्यान आसा, सगळीं गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंटां फोंड्यानूच आसा. जाल्यार तुम्ही फोंड्यानूच राजीव गांधी कला मंदिरान सरकार तुमच्या दारी घडोवन हाडटा आनी सगळ्या लोकांक फोंड्यानूच आपयता. मागीर कितें फायदो आसा ह्या स्किमीचो? लास्टाक फोंड्यात येवपा जाय न्ही. दारान खंय पावले सरकार? दारान पावतले जाल्यार ताका एक बरी सिस्टम आशिल्ली. आम आदमी पार्टीच्या सरकारान 1076 हो नंबर, हेल्पलायन नंबर दिल्लो. तुम्ही कामाक वता, तुमकां सुटी मेळना आनी त्या खातीर खंयच्या गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंटान जर तुमकां वचपाक मेळना जाल्यार तुमकां फावता तेन्ना ह्या नंबराचेर फोन मारपाचो आनी त्या मनशाक सांगपाचें तुमकां कितें जाय तें. कास्ट सर्टिफिकेट, इनकम सर्टिफिकेट, ड्रायव्हिंग लायसन, लर्नर्स ड्रायव्हिंग लायसन, और तुमचे कितें एड्रेस चेंज करपाक जाय, असल्यो बारीक बारीक जी सर्विसीस आसा, ऑलमोस्ट 40-45 सर्विसीस फर्स्ट फेजीन त्या सरकारान लिस्ट केल्ल्यो. आनी तुमी सांगपाचें की आपल्याक हे जाय आनी मागीर तो तुमकां सांगतलो की कितें कितें डॉक्युमेंट्स तुमचे तयार दवर ते. आनी मागीर तो तुमकां विचारतलो की तुमी घरा कडेन केन्ना आसतले. आयतारा आसतले, शेनवारा सांजचे 6चे उपरांत आपूण कामांतल्यान पावतलो जाल्यार तो मागीर तुमच्या घरा कडेन येतालो, तुमचे डॉक्युमेंट्स थंय घेतालो, तुमचो फोटो काडटालो आनी थंयच्या थंय तुमकां ती सर्टिफिकेट जर आसा जाल्यार ती थंयच्या थंय मेळटाली, ना जाल्यार तुमच्या घरा कडेन ती आठवड्याभरान पावताली. ही डोर स्टेप डिलिव्हरी. सरकार तुमच्या दारी हे खऱ्या अर्थान हे की तो मनीस तुका फावता तेन्ना थंय येतालो. हो असो एक इव्हेंट मॅनेज करून इव्हेंट करपाचे न्ही. फाटले जे 2021 सरकार तुमच्या द्वारी केले 3-4 कोटी रुपया मोडले. कोणाचे पैसे? आमचेच पैसे. जे लोक काम करिना, तुमचे गव्हर्नन्स सारखे ना म्हणून तुमकां हांगा हो एक इव्हेंट करचो पडटा आनी फक्त इव्हेंट करीत रावपाचे आनी आमचे गोंयकाराचे पयशे खर्च करीत रावपाचे. हे सरकार तुमच्या दारी न्ही. बीजेपीक फक्त पॉलिटिक्स करपाक कळटा. फाटली 4 वर्सां जाले फोंड्या राजीव गांधी कला मंदिरान चेअरमॅन नाशिल्लो, कावन्सील नाशिल्लें आनी आतां जेन्ना बायपोल लागीं पावले तेन्ना पॉलिटिक्सा खातीर याद जाली तांकां की थंय कावन्सील घालपा जाय, थंय चेअरमॅन घालपा जाय म्हणून. 2021 लास्ट सरकार तुमच्या द्वारी जाल्लें, ताजे उपरांत कांयच जावना. आतां फोंडेचे बायपोल इलेक्शन आयलें म्हणून याद जाली की सरकार तुमच्या द्वारी ह्या लोकांक कितें तरी कामां करून दिवपा जाय म्हणून. सो हे फक्त आनी फक्त पॉलिटिक्स करता. गव्हर्नन्स सारखे करपाचे, सुशासन हाडपाचे हेंकां मातूय पडलेलें ना आनी ह्या खातीर लोकांनी ह्या बीजेपी सरकाराक ह्या बायपोलान सारको कडक उत्तरांनी उत्तर दिवपाक जाय की हे तुमचे पॉलिटिक्स आतां बंद करा. आमकां बरें शासन जाय आनी बरें शासन जर येतले जाल्यार बरे कॅन्डिडेट बऱ्या पार्टींतल्यान जिखून येवपाक जाय. संदेश तेलेकराक फुडें उलोवचें. जे 5 वर्सांनी सरकार तुमच्या दारी आयलें फक्त इलेक्शनच्या वेळी हें कळपाक म्हाका दिसता फोंडेकारांक सेपरेटली कांय सांगचें पडपाना. हें सरकार तुमच्या दारी फक्त इलेक्शनच्या वेळी. खरें तर गेली 5 वर्सां जावं 3.5-4 वर्सां जी जाली सरकाराची, ह्या एंटायर 4 वर्सांनी आनी ताच्या पयलींच्यान फोंड्यान कितलेशे ज्वलंत इश्यू आसात. म्हणजे अशे प्रॉब्लेम्स जे कंटिन्युअसली फोंडेकारांक सतयत आसात. तातूंत ड्रेनेज जो सिवरेज जो इश्यू आसा हो खूब मेजर इश्यू आसा. म्हाका दिसता आमी जर सिटींतल्या एरियांनी सुद्दां जी गटरां पावसाची उदक
कॅरी करपा खातीर आशिल्ली, तातूंतल्यान उदक वचपा खातीर आशिल्लें, तातूंतल्यान आज सिवरेज व्हांवता. फाल्यां इमॅजीन करात की पावस आयलो जाल्यार ही सिवरेज रस्त्यार व्हांवतली आनी तातूंतल्यान प्रत्येक फोंडेकाराक चलून वचपाक पडटलें, गाडी घेवन वचपाक पडटलें. हो इशू आसा. ताच्या नंतर गार्बेजीचो इशू आसा, मार्केटाचो ज्वलंत इशू आसा, उदकाचो इशू आसा, एम्प्लॉयमेंटा खातीर तरणाटे वटवट्टात. हाज्या भायर जो मेजर इशू आसा तो आयडी हॉस्पिटलाचो इशू आसा. आज जेन्ना सीएम आयलो, सीएमान म्हणलें की डॉक्टर आमी कितलेशे एडवर्टायजमेंट दिले पण आमकां डॉक्टर मेळना. हो स्वताच्या तोंडान आमचो सीएम सांगता की दे हॅव फेल्ड. आमी फेलियर जालें सांगपाक आयडी हॉस्पिटलान एखाद्या कम्युनिटी हॉस्पिटलान जर तांच्यांनी डॉक्टर अपॉयंट करपाक जायना, हाज्यांनी व्हडलो फेलियर आनी खंयच्याच सरकाराचो आसपाक शकना. इट इज अ फेलियर. जर तुमी एडवर्टायजमेंट दिवन जर तुमकां जर कॅन्डिडेट मेळना, प्रॉपर मेडिकल ऑफिसर मेळना, जाल्यार तुमचेर जो गोंयच्या जनतेचो, ज्या शिकिल्ल्या तरणाट्याचो, शिकिल्ल्या दोतोरांचो तुमचेर विस्वास ना हें हातूंतल्यानच कळोन येता. कदाचित म्हाका दिसता हेल्थ मिनिस्टराचो जो बिहेवियर आसा हॉस्पिटलान वचोन दोतोरांक ह्युमिलिएट करपाचो, मे बी ताज्या खातीरय ते येना आसतलें. होय विचार करचो हांवें. म्हणून जशें हांव पयलींय सांगलां की ह्या हेल्थ मिनिस्टराक पयलीं चेंज करात. जर गोंयचे हेल्थ मिनिस्ट्री, जो गोंयची हेल्थ जर सिस्टम सारकी जातली जाल्यार म्हाका दिसता हांव हे सीएमाक परत सांगपाक पळयता की तुजो हेल्थ मिनिस्टर काडून उडय. ही हॅज फेल्ड आनी फेल्ड व्हेरी बॅडली. आमी सरकारान ना, पूण तरी आसतना गेली 1 वर्स जालें आमी सरकार ह्या फोंड्याच्या लोकांकय तांच्या दारार वचून हेल्थ सेवा दिवपाचो प्रयत्न आमचो चालू आसा. आमचे क्लिनीक फोंड्यान चालू आसा. आमी जाग्या जाग्यांनी दिसाक कमीत कमी 5 हेल्थ कॅम्प आमचे चालू आसात. त्या हेल्थ कॅम्पांतल्यान आमी कितल्याशा हजारांनी फोंडेकारां कडेन आज पावले आनी तांकां खरे भशेन तांच्या दारान हेल्थाची सेवा दिवपाचो प्रयत्न केलो. आमी रोखडेच आमचे स्पेशलायज्ड हेल्थ कॅम्प चालू जातले. सो सरकार तुमच्या दारी फक्त इलेक्शनच्या वेळी न्ही, आमी एज अ पार्टी, एज अ पॉलिटिकल पार्टी आमची एक जबाबदारी म्हणून ही जे हो जो इनिशिएटीव आसा तो घेतलेलो आसा. आनी आमी सांगपाक सोदता की जर फोंडेच्या जनतेन आमचेर विश्वास दवरलो जाल्यार खंयचे भशेन आमी तांची सेवा ही संपूर्ण 5 वर्सां करपाक शकता. हाजें एक सादें उदाहरण आमी ह्या गोश्टींतल्यान दिवपाक पळयता. सरकाराक इतलेंच सांगपाक सोदता की जे ज्वलंत इशू फोंडेकारां खातीर गेली 5 वर्सां हांव ताज्या पयलींच्यान सतयतात, ताजेर सरकारान खऱ्या भशेन काम करपाक जाय. आनी हें फक्त इव्हेंट मॅनेजमेंट करचें न्ही, आनी ह्या इव्हेंटा फाटल्यान गोंयकारांचो तसोच फोंडेकारांचो पयसो वेस्ट करचें न्ही. नमस्कार. फोंड्या बाय इलेक्शनाचे निमित्त मेळ्ळें बीजेपीक. आयज सरकार तुज्या दारार प्रोग्राम घडोवपाक आनी आयज सीएमाक टायम मेळ्ळो आनी तो आयज फोंड्याकारांक कितें सांगून गेलो की ताका आतां कळ्ळें की हॉस्पिटलान लिफ्ट चलना म्हणून. तो आतां लिफ्ट सारकें करतलो हें सांगपाक येयला. दुसरें म्हणजे ताका स्पेशलिस्ट डॉक्टर मेळना तें सांगूंक येयला की ताका स्पेशलिस्ट डॉक्टर मेळना, तो सोदतलो म्हणून. आनी एक गजाल तेणी सांगलें की फाटल्या दिसांनी रवी नायक जेन्ना मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना तेणी ओपनली सांगितलें की ताचे 5 फायली PWDचे मिसींग आहा म्हणून. ते आयज फोंडेकारांक तो सांगूंक येयल्लो ते 5 फायली सोदतलो म्हणून आपूण. तेन्ना तो PWD मिनिस्टर आसलो. जशें सिरियल तुलवेन सांगिल्लें, हे सरकार फक्त पॉलिटिक्स करपाक हांगा आसा आनी ह्या फोंडेकारांनी ह्या येता त्या बाय इलेक्शनान ह्या बीजेपीक बूथ शिकोवपाची गजाल आसा. आनी एक हांव सिंपल एक गजाल सांगूंक सोदता. जे इन्सिडंट बांबोळी हॉस्पिटलान घडला हे सगळ्या गोंयकारांक कळपाक जाय. म्हाजी 2 फ्रेंडां आहा, तिणें आपल्या बापायक घेवन हॉस्पिटलान गेली. सिरियस जाल्लो तो, ताका ब्रेन हॅमरेज जाल्लो. एमर्जन्सीन घेवन वयतकूच एमर्जन्सीन ते कितें सांगलें ना हो पेशंट सारको आसा एका ओपीडीन व्हरा म्हणून. ती 2 चेडवांनी आपल्या बापायक ओपीडीन जेन्ना घेवन गेली ते लायन पळोवन, येदी व्हडली लायन पळोवन ती भियेली आनी आपल्या बापायक तेंच्यांनी लागींच्या हॉस्पिटलान हेल्थवे हॉस्पिटलान घेवन गेले. आनी
हांव ह्या विश्वजीत राणेक हेल्थ मिनिस्टर सांगूंक सोदता अजुनूय तो रूम नंबर 10 ग्राउंड फ्लोर हेल्थ हॉस्पिटलार आसा तेका ब्रेन हॅमरेज ऑपरेशन जालां आनी तांकां आतां लाखांनी बील येतलें. दीस इज द सिच्युएशन इन JMC हॉस्पिटल. हे गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय. थँक्यू. तुमचे कितें प्रश्न आसा जाल्यार बाय इलेक्शनान तुमचो आमंत्र तो कोण आसलो कॅन्डिडेट फोंड्या? आमी डेफिनेटली पयलीं म्हळ्यार पोंडा बाय इलेक्शन कॉन्टेस्ट करतले आम आदमी पार्टी. ह्या इलेक्शना खातीर जे कॅन्डिडेट्स आसा ते आमी शॉर्टलिस्ट केल्ले आसा आनी पार्टीक दिल्ले आसा. हाजे जे डिसिजन जातले ते तुमकां आमी रोखडेच सांगतले. ओके, बीजेपी आता इतके जे प्रोग्राम करता हेल्थ वायज तुमकां दिसता की कांय डिलिव्हरी जायना अशी जावं आज जो प्रोग्राम जो घडलो लोकांक तेजो कांय फायदो जायना अशें तुमकां दिसता? हय तुमी हेल्थाचेर जर विचारपाक पळयता जाल्यार हांव तुमकां सांगपाक सोदता काणकोण ओवरऑल उलोवया. हय हेल्थ तशें ओवरऑल आज प्रत्येक डिपार्टमेंटांनी जेन्ना एक गोंयकार वता तेन्ना त्या गोंयकाराक कितें त्रास जाता हें आमी प्रत्येक दिसा पळयता. कित्याक आमकांय फोन येतात. आमकां जशे रुलींग पार्टींतल्या आमदारांक मिनिस्टरांक जशे फोन वता पळय तशें आमकांय येता हें सांगपा खातीर कितें आमकां कितें त्रास जाला. आनी जेन्ना मागीर आमी वचून जेन्ना त्या ऑफिसांनी एप्रोच करतात तेन्ना काही लोकांची कामां जाता, काही लोकांची कामां जायना. म्हणजे प्रत्येक गोश्टी खातीर खंय तरी पॉलिटिशियनाक फुड्यान वचपाक शिवाय आनी खंयचोच पर्याय एका सामान्य मनशाक ह्या सरकारान दवरलो ना. हाचोच अर्थ की एडमिनिस्ट्रेशन टोटली कोलमडलेलें आहा, टोटली फेलियर आसा. कित्याक प्रत्येक गोश्टीक जेन्ना एखाद्या आमदाराचो एखाद्या पब्लीक लायफान आशिल्ल्या मनशाचो इन्फ्लुयन्स लागपाक पळयता तो म्हाका दिसता सामान्य मनशाक प्रत्येकाक झेपता अशें म्हाका दिसना. सो टोटली फेलियर आसा, टोटल गव्हर्नन्स फेलियर आसा. आनी म्हणून सांगता जेन्ना एका राज्याचो CM चीफ मिनिस्टर येवन सांगता की आमी दिल्ली एडवर्टायजमेंटाक कॅन्डिडेट येना, हाज्या व्हडलें आनी फेलियर म्हाका दिसता खंयच्याच CMान आपल्या तोंडान एक्सेप्ट करूं ना. खंयच्याच CMान करूं ना. बिकॉज इट इज अ फेलियर. कित्याक येद्या व्हडल्या गोंयांत जंय मेडिकल ऑफिसर मेडिकल कॉलेजींतल्यान इतले दोतोर भायर सरतात तातूंतल्यान एक दोतोर मेळना. इट्स अ फेलियर. इट्स अ फेलियर जस्ट बिकॉज ऑफ द रिक्रुटमेंट काय आमचे फोंड्या जे ID हॉस्पिटल आसा हेजो टोटल एडमिनिस्ट्रेशन जावं इन्फ्रास्ट्रक्चर इतको फ्रेंडली ना जावं डॉक्टरां खातीर सुटेबल ना म्हणून कोण एप्लाय करूं सोदिना ते काम करपाक सोदिना अशें असो प्रश्न आसा. डेफिनेटली हो एक प्रश्न आसा आनी म्हाका दिसता हो प्रश्न फक्त ID हॉस्पिटल फोंड्या पुरती ना. हो प्रश्न प्रत्येक CHC जी CHC गांवांनी आसा पळय जर स्ट्रक्चर व्हडले बांदून दवरला त्या स्ट्रक्चरांनी फेसिलिटीजाच्या नांवार शून्य. सो बेजिकली हो ऑल ओव्हर गोवा सेम इश्यू आसा की स्ट्रक्चर आसा, मशिनरीज ना, डॉक्टरांचे प्रॉपर रावपाचे अरेंजमेंट्स ना, तांच्या खातीर प्रॉपर फेसिलिटीज ना. म्हणून म्हणटा न्ही हेल्थ डिपार्टमेंटाचो जो मिनिस्टर आसा ताका चेंज करपाची गरज आसा. ताजो ओवरऑल एटिट्यूडानच खंय तरी एरोगन्स आसा आनी त्या एरोगन्सा खातीर म्हाका दिसता हेल्थ डिपार्टमेंट इज सफरींग. ओके, आज जो प्रोग्राम जो पळयलो आमी जो राजीव कला मंदिरान जालो थंय वेगळे वेगळे सगळे डिपार्टमेंटाचे कावंटर आशिल्ले एक्सेप्ट हेल्थ डिपार्टमेंटाचो कावंटर सोडले जाल्यार थंय फिजिकली डॉक्टर्स आशिल्ले, नर्सीस आशिल्ले, दोज वे चेकिंग द पेशंट जे कोण BP चेक करना, शुगर चेक करना. रेस्ट ऑल द कावंटर्स इज टोटली म्हणल्यार थंय कांय कंप्युटर ना, लॅपटॉप तेंचे कडेन ना, एंट्री करपाक कांयच ना. म्हणजे तुमी हेजेर कशें पळयता कितें डॉक्युमेंट जावं कितें डेटा मी हेच म्हणटा की हो फक्त एक इव्हेंट आनी कांयच न्ही. हेच काम ते त्यांच्या ऑफिसान बसून करता आशिल्ले. तांकां थंयचे काडून हांगा हाडून बसप हो फक्त एक इव्हेंट करपाचो म्हणून बाय इलेक्शना खातीर की आमी तुमचे खातीर कितें तरी केलें म्हणून दाखोवपाक. एक्च्युअल कांयच करपाक नाका. पयशे मोडपाचे, कोठ्यांनी पयशे मोडपाचे. आतां हेचे जर बिलां काडीत जाल्यार लाखांनी पयशे आमकां मेळटले की मोडल्या म्हणून. पूण आज जो डेप्युटी कलेक्टर हांगा येवन बसलो, मामलेदार हांगा येवन बसलो, थंय केसी एडजंट जाल्यो, ते कोण विचार करता? कितलेशेच फायली पेंडींग आसतल्यो सगळ्या डिपार्टमेंटाच्यो. तो ऑफिसर थंय बसून त्यो फायली पास करपाक शकता आशिल्लो, ताका हाडून हांगा बसयलो. ताका कांयच फेसिलिटी ना. ताणें कितें काम केलें? झिरो. सो ह्या गजालींचो कांयच फायदो ना. फायदो जर जावपा जाय जाल्यार ताचे खातीर प्रॉपर गव्हर्नन्स जाय. पूण हांव तेच परत म्हणटा की बीजेपी फक्त इलेक्शना कडेन लोकांची याद येता आनी बीजेपी फक्त आनी फक्त पॉलिटिक्सूच करता. तांकां लोकांचें बरें करपाक मात्तूय आवडना.
हो माझो ठाम हें आसा. तुम्ही जे प्रश्न मांडले पळय ते समस्या मांडल्यो पळय कोणा खातीर त्यो सॉल्व करपा खातीर तुमचे कितें प्रयत्न आसतले आनी ते सॉल्व केन्ना बाय इलेक्शना पयलीं करतले काय मागीर तुमचो कॅन्डिडेट तुमी विश्वासून लोकांनी निवडून दितकूच तुमी करतले? खंयचोय प्रश्न जर सुटावो करतलो जाल्यार तेजो आवाज विधानसभेन पर्यंत जर पावपा जाय. सो तो आवाज पावोवपाचो आमचो सदांच प्रयत्न आसा आनी आमी हेजे पयलीं बीन कितलेशेच इश्यूंचेर आवाज काडला आनी आमचो जर आमदार विधानसभेन पावलो जशें आमी आमचे वेन्झी बाबाक पळयता, क्रूज बाबाक पळयता की मॅक्झिमम क्वेश्चन्स जे आसा एलएक्यूज आसा ते हे दोन आमदार कंटिन्युअसली घालीत आयल्या. म्हणजेच आमी लोकांचे जे प्रश्न आसा ते प्रश्न तांकां थंय पर्यंत पावयता आनी थंयच्यान तांचे सोल्युशन्स घेवन येता. एक सादें उदाहरण सांगपाचें म्हणल्यार आमचो होच आतां नाला जो व्हांवता ते सगळेच जाण म्हणटा की ह्या नालान पयलीं आमी पेंवताले म्हणून, कपडे धुताले, गायो मशीन हाताले, लोक पेंवताले, गणपती पायताले. पूण आतां गणपती पावपाची परिस्थिती आसा ह्या नाल्यान? ना. पूण ताजेर कोण विचार करता? कोणूच विचार करना, एकटोय आमदार विचार करना. तेच वेन्झीन स्वता जावन खारेबानार तो नाला क्लीन केला. तुम्ही मुद्दम वचून पळया, बरे तरेन क्लीन केला आनी लोकांक ताणें अपील केला की हांगा आनीक घाण करूं नाका म्हूण तुमी. हें जावपा जाय, हें कोणूच करना. ह्या नाल्यांतल्यान ह्या फावटी जर तुमी पळयलें जाल्यार वॉशिंग मशीन आनी फ्रीज व्हांवून आयल्या शेतांनी. लोकांक शेत रोवचे पयलीं सोऱ्याच्यो, बियरीच्यो बाटल्यो, प्लास्टीक, फ्रीज सुद्दां काडचे पडले शेतांतल्यान. सो हाजेर कोण विचार करता? हाजेर कोणूच विचार करना. सो त्या खातीरूच अशे आमदार जाय जे तुमचे प्रश्न विधानसभेन मांडटले आनी तेजेर सोल्युशन घेवन येतले. पूण तुमी प्रश्न फक्त मागपाकूच लागून कॅन्डिडेट तितून हाडपाक काय तुमी सरकारूय करपाचे इच्छूक ते हेणे पळयता? कित्याक बीजेपी सरकार जेन्ना काँग्रेसीक ओडून जेन्ना सत्तेर आयली तेन्ना एक विजन तेणी दाखयलें लोकांक. त्या विजनाक खंय तरी लोकांनी विश्वास दवरून आज बीजेपी सरकार हो घडला. जाल्यार तुमकां दिसना तुमचें विजन पयलीं क्लियर आसपाक जाय म्हणून? म्हाका तुजो प्रश्न समजलो, पण आमी आसा सध्या बाय इलेक्शनाक एकूच आमदार निवडून येतलो आनी एक आमदार निवडून आयलो जाल्यार आमी सरकार घडोवपाक शकपाना. आमचे 3 आमदार जातले गोंय विधानसभेन. पूण फोंडे खातीर विजन हे सेपरेटली फोंड्या खातीरूय विजन आसा आनी आमच्या गोंया खातीरूय विजन आसा आनी आमी तें विजन सदांच मांडीत आयल्या. एज्युकेशनाच्या बाबतीन, इलेक्ट्रिसिटीच्या बाबतीन, उदकाच्या बाबतीन, हेल्थ सेक्टराच्या बाबतीन हो विचार आमी सदांच मांडत आयल्या आनी तोच विचार घेवन आमी लोकांक जे कितें बरें जाय तेच आमी लोकांक दिवपाचो सदांच प्रयत्न आसता. फोंडेचे इश्यू आहा तेन्ना जेन्ना उलयता आमी तेन्ना तुमची पार्टी लेवलीचेर ही कितक्यावी प्रेस कॉन्फरन्स? आमी हेचे पयलीं फोंड्यान प्रेस कॉन्फरन्सी कमी घेतल्या, पूण आमी पणजेन ज्यो प्रेस कॉन्फरन्सी घेतल्या फोंड्यान आमची ही पयली प्रेस कॉन्फरन्स. पूण आमी मदीं मदीं इश्यू घेतल्या भरपूर. आमी इश्यूज घेतल्या, प्रेस बायट्स दिल्या, कळ्ळें. प्रेस कॉन्फरन्स आमी ही पयली घेतल्या, पूण आमी फोंडेच्या प्रश्नाचेर पणजे बीन प्रेस कॉन्फरन्सी घेतल्या, मडगांवय बीन प्रेस कॉन्फरन्सी घेतल्या. हातूंत एक गजाल हांव प्रामुख्यान सांगपाक पळयता. म्हणजे कशें आसा की आमदार जर सत्तेन नासलो जाल्यार कामां जायना अशें म्हणटात. पण आमचे 2 आमदार जे सत्तेन ना, आज तुमी जर बाणावले गेले, वेल्ली गेले, रस्ते पळोवपाक शकतात, थंय मेळणारी आरोग्याच्यो सेवा पळोवपाक शकतात. बाकीच्यो इश्यू ज्यो सरकाराचें जे एक आमदाराचें काम आसा तें आमचे आमदार कितले इफेक्टीव प्रमाणात करता सरकारान नासतना सुद्दां हें आमी थंय दाखोवन दिल्लें आसा आनी तेंच आमी फोंड्यांनी करपाक पळयता. थँक्यू.